Like, subscribe, and get notified. The shoddy cleaning work of the Salolim Dam Canal has raised eyebrows as authorities have focused only on clearing side bushes, leaving the main canal filled with black mud. Despite releasing canal water, proper extraction of accumulated mud was not undertaken. While some parts have been cleaned, most areas remain clogged with debris and mud. This incomplete cleaning is expected to obstruct water flow, reduce efficiency, and cause potential long-term damage to the canal's infrastructure, ultimately increasing maintenance costs. WRD कॅनलाची ही माती याका मळप म्हणटा कितें हें आतां उदक सोडल्यार तेणी 2-4 दीस जाले आतां ह्या 2-4 दिसां हें तण जालें जावपाक शकना कारण म्हळ्यार अशें हे 2-4 दीस हो कॅनल तेणी सारको निवळ केलो ना गेल्ले म्हयन्याक तेणी टेंडर काडलो आनी हो कॅनल निवळ केल्लो निवळ करून तो अर्दकुटूच निवळ केला आनी तितून भायल्यान निवळ केलो म्हणून कॅनल निवळ जायना कितें तितून ती भितर ती जी पळय ही भितर मळपी आसा ही माती आहा ती माती वयर काडना तेणी सायडीच्यान हें केलां सायडीच्यान निवळ केलां तणशें मारलां ग्रास कट हें मारलें आनी निवळ केलां हें भितरलो हो रेब काडून हो भायर उडोवपा जाय आसलो वॉश करून भायर उडोवपा जाय आसलो न्हू ही मळपी पळय मरे ही मळपी पळय आं कितें हो ह्या सगळे डॅमार भरला हे सदायबागा वयर सालावली डॅमा हो कॅनल सदायबागा साकून ते आमगे दरीवाडो कोट्टाले ते सायडीच्यान गेलो हो कॅनल हे सगळे कॅनलाक पळय अशी माती दोळे बेश्टे दोळ्यां उदक हें लावपाक लागून तेणी हें काम केलां हें सारकें काम केलें ना म्हणटकीर हें WRD हें खातें करता कितें हें कॉन्ट्रॅक्ट दिलो कोणाक हे कॉन्ट्रॅक्ट कोणें पळय घेतला हेणी हेजेर घोडबंगाल केला अशें दिसता म्हाका हेणें पयशे खाले अशें दिसता हेजे वयल्यान कितें हें सारकें काम केलें ना हें वेवस्थीत काम करपाक जाय आसलें तुमी पळय घाईन करता लोकांक उदक जाय म्हणटा हे घाईन पयलीं तुमी हेजी म्हयनोभर पयलीं सारकें करपा जाय आसलें 1-2 म्हयन्या तुमी करपा जाय आसलें पावस लागता बरोबर पूण तेन्नाच्यान तुमी निवळ करपा तें बरोबर करपा जाय आसलें तुमी घाईन 1 म्हयन्याक करता आनी घाईन आतां उदक सोडटा काही दीस पयलीं हेराल्ड टीव्हीन एक न्यूज केल्ली की जे साळावली धरणाचे जे कॅनल आसा तेंची साफसफाई जालना आनी 15 नोव्हेंबर म्हळ्यार ती जावपाक जाय आसलेली तेन्ना ती जाली नासलेली आनी समज 15 नोव्हेंबर जावन सुद्दां ती साफसफाई करता जाल्यार ती खंय तरी हडबडीन करतली आनी खंय तरी मागीर जे काम आसा सगळ्या कॅनलाचें तें खंय तरी मेळटा अशें जातलें आनी तशेंच जाल्लें आसा कारण तुमी पळयात आतां हांव जो आसा ही भाग जो आसा कोट्टाले टू पाईक देव देवस्थान सांग्या वयले थंयचे म्हळ्यार कॅनल आसा आनी हे कॅनलाची जी साफसफाई आसा ही सायडीच्यान केल्ली आसा सगळीं झाडां मारलेलीं आसा एक बारी काम केल्लें आसा पूण जे मुख्य हे पळयात हो मळपो पळय हो मळपो जो आसा हो काडपाक जाय आसलेलो हेचे दोंगर जे आसा मळप्याचे ते तशेंच आसा ह्या उदका भितर आनी वर्सान वर्स खंय तरी हे जे हो जो मळपो आसा हो काडलो गेल्लो वयतालो पूण ह्या वर्साक सांगलें तेच प्रमाणे जालें कारण गडबडी भितर हो मळपो काडलो ना आनी उदक पळया सोडलेलें आसा थोडेंशें आतां कितें जातलें की हे मळपो जो आसा हे उदका बरोबर पातळ जायत तो वयतलो आनी जेन्ना उदक येता तेन्ना सगळो मळपो सकयल व्हांवन वयतलो कारण तो पातळ जातलो आनी वयतलो आनी सगळे जे घेटी आसा लोकांच्या भाटां शेतां वचपाचे बारीक घेटी आसा थंय वचोन आडोन उरतलो आनी जे उदक वचपाचो जो फ्लो आसा तो खंय तरी बंद जातलो आनी वयतलो जो मळपो आसा हो मळपो जे उदकाचो फ्लो आसा तो स्लो करता आतां आमी पोरूं पळयलें की आवेडे केपें ह्या भागांक लोकांक उदक कॅनलांनी बारीक जे कॅनल आसा तितूंत पावना म्हणून तेंच्यांनी दुखळत उदक येल्लें तशें करून परत एकदां ही परिस्थिती येवंक शकता सो जे कॉन्ट्रॅक्टराक हे कॉन्ट्रॅक्ट दिल्ले आसा WRD डिपार्टमेंटान सो तेंचे कडल्यान ही साफसफाई करून घेवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी WRDची आसा आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराची आसा पूण कॉन्ट्रॅक्टर समज असो बेजबाबदार आसत जाल्यार ही कामां अशी जावंक शकना सो WRD हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी जाता तितले बेगीन हो जो मळपो आसा कॅनलांत तो डेंजरस आसा कारण उदक फ्लो जावपाना तो काडून घेवपाची गरज आसा हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर Watch on Herald TV.